भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. First Peter chapter 5 verse 6. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. निराश जावन आज रावा नाका. एक घडी आमचे दोळे धांपया. सकाळी उठ्ठा आसतना त्या देवाक अर्घा दिया. जावं फ्रो आयचो तो दीस निश्चित केल्ल्या वेळार तो तुका वयर उबारतलो. त्या खातीर आज जावं फ्रो आयची घडी आयचो दीस आयचो वेळ तुका निश्चित केल्लो आयचो जावन आसा. तुका तो उंच उबारता. दोळे धांपया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा अपूर्वायचो दीस तुमी आमकां हर एक दीस तूं आमकां दिवन आसाय. बापा आमी सुकते आसा. आमी तुका विसारते आसा. आमी तुका क्षीण करते आसा. आमी तुका फुरफुरते आसा. जाल्यारय तूं आमच्या लागीं रावन म्हणटा ये पुता आज तुका हांव राखता. एक्सिडेंटांत अनवरांत विघ्नांत म्हजो अगणीत मोग तुजेर हांव दाखयते आसा. हर एक दीस म्हजो अगणीत मोग हांव तुजेर दाखयते आसा. तुजेर पळय म्हजे हात. तुजेंच नांव म्हज्या हाताच्या ताळट्याचेर हांवें कांतयलां न्ही. तुजें एकलाचें नांव म्हळ्यार एकलाचें नांव वैयक्तीक रितीन देवान आपल्या हाताच्या ताळट्याचेर कांतयलां. तो मोगाळ तो दयाळ देवा दिव्या अर्घा वाकणी स्तुती होकळाव. म्हज्या मोगाच्या न्हू पेद्रूच्या पत्रांत आमकां म्हणटा की अपूर्वेन निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका वंस उबारतलो. निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका डेफिनेटली वंस उबारतलोच. एक नियाळ करया. पळय म्हज्या मोगाच्या न्हू जॉन चॅप्टर 5 38 वर्सां ताळ्या तिगेर पडोन आसलो.
जांफ्रो ताच्या म्हणल्या व्यक्तीने ताका सोडले. ताची म्हणली कोणूच नातली. ताच्या म्हणल्यानी सगळी ताका सांडून गेली. ताणें होप सोडलो जावं की पुरो. जाल्यार 38 वर्सां उपरांत जेजू ताच्या लागीं आयलो. ताणें जेजूक आपोवंक ना. इवन जेजू विशयान कळीत आसा की ना की तेय कळीत ना. जाल्यार स्वयं जेजू ताच्या लागीं गेलो. ताणें जेजूले मागला की ना की तेय कळीत ना. जाल्यार निश्चित केल्ल्या वेळार जेजू ते ऊस उबारूंक त्या सुवातेर गेलो आनी म्हणटा की पुता बाबा तुका बरो जावं मोन आसा गी. व्यक्ती म्हणटा म्हजी म्हणली कोण आसता. जेजू म्हणटा तुजी म्हणली कोण ना जाल्यार कोण ना. निश्चित केल्लो वेळ हो जावन आसा. हांव तुजो आनी उदक हालोवन तुवें बरो जावची गरज ना. म्हजी तो वाळची दैवीक सकत गुण जावची पदवी तुज्या कुडीच्या विश्व्यांनी आतांच ह्याच घडये वाळून येतली. हो वेळ ते वर्सा एक पटी उदक हालता म्हूण राखून रावची आनी गरज ना. हो वेळ निश्चित केल्लो. जांफ्रो कितले दीस जावन ते हांतुळणार आसाय. तुजे गाय पेकातच ना. तुझ्या मुळ्यांनी सेवा करून खांटाळून गेलात. जांफ्रो तेत रीण तुझ्या शेजाऱ्यांनी तुझ्या मुळ्यांनी इल्ले हेल्प कर थकोन गेलात. आज केडण्याची नालिसायची उतरां तुका उलयता तसा जांफ्रो. जाल्यार निराश जाय नाका. थका नाका. तुजो भावार्थ त्या सुमेचे दवरचो उणो करी नाका. केदीस तुजी दिश्ट ताचे ते कांसूची ती सकला घाली नाका. निश्चित केल्ल्या वेळार तुका तो उंच उबारतलो आनी कोणच तुका सकयल घालूंक त्या सुवातेर जावचे ना. कोणाचे नसना. पळय म्हज्या मगच्यान परतून आमकां उतार पळय जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 5 अब्राहमाक उतार प्रायेचेर जे कितें देवान बसयले निश्चित केल्ल्या काळार भुरग्याचे देणे अब्राहमाक प्राप्त केले. अब्राहमान त्या सुमेचे दवरलो भावार्थ ते देवाचे दवरलो भावार्थ की दीस निराशाय नासतना की दीस सकयल पडनासतना देवान उतर प्रायर जाल्यार भुरगे ताका लाभयलेस. निश्चित केल्या वेळार तो तुका उंच उबारतलो. परतून पळय लूक चॅप्टर 43 वर्स 48 12 वर्सां रक्तास्त्रावान सांपोण पिडेन वळवळतली ती स्त्री जेजूची मुस्त कितें भावार्थान आपोडली. तो वेळ तिच्या जिवितान निश्चित केल्लो जावंक पुरो. तक्षण जेजूची दैवीक गुण जावची सकत तिच्या कुडीच्या विश्वानी वाळून आयली. तिच्या मुखामळान खंत बेसाराय जांफ्रो सगळो दुडू वयसाच्या फाटल्यान खर्सकन ती सलवून वचून जाल्यार पिडा बरी जावच्या बदला तिची पिडा वाडत आयली म्हणटा उतार. निश्चित केलो वेळ जेजून तिका उंच उबारलो. त्या पिडेत संपूर्ण सुटका लाभली. म्हज्या मगाच्यानो लूक चॅप्टर 13 वर्स 11 पळय 18 वर्सां पाठीच्या भागवून देवसराच्या बंदकणीन कष्ट नासली ही स्त्री सिनोगोगाक येता. उतार देवाचे आयकूंक देवाक मेळोवंक तेन्ना जेजू त्या सुवातेर आसता. जेजूची दिश्ट त्या स्त्रियेचेर वता. 18 वर्सां तूं कश्टांत आसा की हो तुजो निश्चित केल्लो वेळ आनी काळ जावन आसा. आनी तुवें 18 वर्सां कश्टले पुरो, कंगाल जाल्ले पुरो, खावचल्ले पुरो, ते समस्या उखलून आयले पुरो. आज हांव तुका सुटका लाभयता. आगे ये हांगा बाये तुज्या पिडेंतावन ह्याच वेळार ह्याच घडये तुका सुटका
हो वेळ निश्चित केलो हांव तुका उंच मारता आता नीट जा दक्षिण ती नीट जाली जेजू त्या पिडेत हांव तिका उंच मारले ह्या सगळ्या फाटल्यान उतार आमकां म्हणटा की 1 Peter chapter 5 verse 6 म्हणटा देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकां तुम्ही खालती करा देवाच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तू खालती केल्ल्या वेळा तुझ्या निश्चित केल्या वेळा देव तुका उंच मारतलो तुका तू खालतो कर तुका तू देवाच्या हातान समर्पण दी तुझे जिवीत जावं फुरो 4 दीस आमी समाधानान आसता 4 दीस माया मोगांची येता चौथ्या या 5व्या दिसा 6व्या दिसा इतले साडी उलय इतले आमी फुरफुरता गे देवाक मनशाक हेरांक सगळ्यांक कितल्या फुडें खोट्या आत्म्याच्या बुलोवण्याक आमी खान दिते आसा तो आयला नाश करूंक तो आयला विबाड करूंक तो आयला तुका देवातान पयस व्हर निराशपण तू जिवितान घाल तुका एक अस्कत करच्या खातीर देवसार ह्या संवसारात हर एक जिवितान रास जाले ते आसा जाल्यार री बळवंत जीव दातर म्हज्या आनी तुज्या खातीर कुर्सार मरण प्राण दिवन ताच्या रक्तान म्हाका आनी तुका सुटका लाभून आज पुता त्या बुलोवण्याचो एकलो आसा ताळतालो एकलो आसा ताचे उलोवण्याक आज बली जायनाका तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका उठ तुकाच तू खंतीच्या अधीन करी नाका तुझा भावार्थ आज घट कर तुझा भावार्थ आज घट कर या संसार आसल्यारी जियेल्यारी वाठ्यावर केल्यारी तुझ्या देवा सांगता तुवें रावूंक तसाय ताच्या भायर दुसरी वाटच ना कोण कितलेय म्हणू दी देवा शिवाय एक पान हालोवंक साध्य ना म्हणटात तशेंच आमच्या मगाच्या देवाच्या भायरी आमच्यान कांयच करूंक जायना आमी देवाच्या भायर वचून थोड्या दिसाक अन्यायान पातकान पडच्या बदलाक तेव्हा सांगात रावन बळवंत जावया त्याच्या बळवंत हाता खाल आमकांच आमी समर्पण दिवया देवा तूं चलोवन व्हर म्हाका तूं चलोवन व्हर तो देव तुका आयचे सा अनेक वाट दाखयतलो भिया नाका दोळे धांपया ते देवा अर्घा दिवन गायनाद्वारे अर्घा दिता आसतना एक नियाळ करया आज ताच्या बळवंत हाताखाल तुकाच तुवें समर्पण दिलाय की देखून त्या देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो कळीत ना आज जावं फुरो फाल्यां जावं पुरो परवा जावं फुरो एका म्हयन्या उपरांत जावं फुरो त्या दाळा पर्यंत सोसूं देव तुका कृपा लाभों दी हे गायनाद्वारे देवार गायत आसतना हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सडानिसड तुझो मोग जाय म्हाका सडानिसड जेजू तूं जाय म्हाका सडानिसड तुझो मोग जाय म्हाका सडानिसड जेजू तूं जाय म्हाका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका सडानिसड तुझी दया जाय म्हाका सडानिसड तुझी काकूस जाय म्हाका सडानिसड तुझी दया जाय म्हाका सडानिसड तुझी काकूस जाय म्हाका हरगा जेजू हरगा तुका हरगा जेजू हरगा तुका
जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका सड आनी सड पवित्रत्व जाय म्हाका सड आनी सड तुझी कृपा जाय म्हाका सड आनी सड पवित्रत्व जाय म्हाका सड आनी सड तुझी कृपा जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका महिमा जेजू महिमा तुका. प्रेज द लॉर्ड. हांव ब्रह्मावर्थान उलयतां. आमी फाटल्या एका वर्सांत हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणे कळनासतना म्हणटा आनी 3 वरांचे मागणे आयकता आनी ब्रदरान दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करता. हांचो आमकां मस्त बरेंपण मेळ्ळां. पूण फाटल्या दिसा जाल्ल्या एका गडिताची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. हांव किर्तन 121 इस्रायेलचो राखणो सदांच कळनासतना म्हणटा आनी तातूंत आजच्या एका उतरा प्रकार सरस्पर तुजो राखणो तो तुजे पांय निसरो दिवचो ना. तो निदाना सगळ्या वायटांतलो सरस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो आतां आनी सदांकाल. हें म्हजे थंय घडलें. हांव 2 मळयाच्या एका घराच्या टेरेसाचेर काम करन आसतना हांव रावल्लें स्टूल कट जावन हांव सकयल पडलो. पडटना म्हाका कोणेंगी दाव्या कुशीन लोटुल्लो अनुभव जालो आनी हांव दाव्या कुशीन टेरेसाचेर पडलो. अगर हांव उजव्या कुशीन पडलो जाल्यार 30 फीट सकयल ग्रावंडार पडतो आनी हांव वचून उरोवंक खंडीत साथ दिनातलें. हें चिंतना म्हजें आंग कंबता. देवान म्हाका ह्या मरणाच्या अवघडांतल्यान राखून व्हेलें. देवाच्या उतराक सकत आसा. देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी होगला पटयतां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचें टीम आमच्या पासत दीस रात मागतात. तांच्या सर मिसांव वावराक देव तांकां बरी भलायकी आनी सकत दिवंक देवा कडेन मागता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and not forget all his benefits. Psalm 103 verses 1 and 2. This verse created so many miracles in my life, and today I would like to share them with you. My dad lost his job and he had to find a new one. We kept repeating Psalm 103 and 121 given by Brother Prakash and his team, and my dad got an extension till January. My mom was trying for her license, and again we kept singing the psalm all the time, and without any problem her license was done. Jesus also blessed my sister and me and promoted us to the next class. Even though it was the pandemic, Jesus blessed our travel and we could all go and visit our grandparents after 2.5 years. My dad had a mild heart attack and a stent was placed. We prayed to Jesus and Jesus blessed him with good health. Thank you, Jesus, and thank you, Brother Prakash and team, for teaching us the different Bible verses. We are still praying for my dad's job, and I know my Jesus will bless me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. 5 भासोनी आम्ही जण एकले सांगत उसारता असताना
हांगाची 2 टेस्टमेंट परत आमी आयकुया. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उसवार कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना. Romans chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे ताका सत म्हणटलो कोणूच लयचेक पडचो ना. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण तुमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनशें तुमकां राखतलो. Luke chapter 11 verse 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतना उक्ते जाता. Matthew chapter 21 verse 22. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. Praise the Lord. I would like to give testimony on behalf of my brother-in-law. In the month of September, he was diagnosed with first-stage cancer. Our whole family was devastated by this news. Most importantly, he is a non-smoker and non-alcoholic person. We didn't know how and where the treatment will be done, how much it's going to cost. And at that moment, we didn't even know where to go and what to do. By God's grace and blessings, my brother-in-law started attending Brother Prakash's prayer, and by the grace of God and his blessing, things started moving slowly. We admitted him to a good hospital where his treatment started. It's truly a miracle in our lives. By God's grace, he completed his treatment, and finally last week, he did his final PET scan and he was fully cured. Our whole family didn't leave the hope in God Almighty and Brother Prakash's prayer. The day when he went to collect his reports, I was attending Brother Prakash's afternoon retreat, which was in Madikeri. In the prayer, Brother said, "Today someone is going to get a positive report on cancer. He is completely healed." And just after prayers, I got a call from my brother. He said the reports have come normal and he is cured. I and our family were seriously touched by this miracle. Dear brother, thank you so much for the prayer service. You are truly a blessing in our lives. Praise you, Lord Jesus Christ. Praise you, Lord Jesus Christ. Praise you, Lord Jesus Christ. हांवें डिवायन मर्सीचे मागणे 2 वर्सां जावन पळोवन आसा. हांव म्हजी पयली टेस्टमनी दिवंक वाशेतां. पयले हांव म्हज्या जिवितांत धन्यदेवान केल्ल्या एक उपकारांक कळदंतावन अर्गां दितां. म्हजी पयली टेस्टमनी जावन आसा. आमी 2 वर्सां जावन आमचें घर विकोंक दवरलें, पूण बायर येवन पाटी वयताले. ते दाळा हांवें तें घर सेल जाल्यार टेस्टमनी दिता म्हणून मागिल्लें. तेच एका हप्त्यांत बरो एक बायर आमकां मेळ्ळो आनी आमचें घर पवते मोलाक विकून गेलें. आनी सगळें रजिस्ट्रेशनाचें काम एका हप्त्या भितर बऱ्या तरान जालें. म्हजें दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या दुवेक एक परमनंट जॉब मेळचें म्हणून ताणें आशिल्लें. तेच प्रमाणे ताणें ताका बऱ्यांतलें बरें काम पावो जालां. तिसरें म्हजी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या न्हवऱ्याक 2 वर्सां पयलें स्ट्रोक जावन ताच्या तकलेच्या उजव्या कुशीन जावन पांया पोंदा म्हणसोरी ताका बोळ नातिल्लें. ताच्या हाताकी उजव्या हाताच्या हाताकी बोळ ना. तो उलोवनय ताचेर रावला. हर एक तो आतां 2 वर्सां जावन तुमचे मागणे आयकता आसा. ताची आतां भलायकी आतां मस्त बरी जावन आयल्या. तुमच्या मागण्या दवय तो आतां मस्त बरो जाला. देवान भरपूर आशिर्वादांनी ताका भरलां. हे देवड उपकार केल्ल्या धन्यदेवाक हांव कळचंतावन अर्गां दितां. आनी आमचे बसत मागून अशा ब्रदर प्रकाश तांच्या एंटायर टिमाक आनी सर्व ह्या सकांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या मिसां कामांत तांकां देवाचे भरपूर आशिर्वाद मेळोवन दीत म्हणून मागता. थँक्यू जीजस. अडोर यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आयच्या दिसा मागया
निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. वळी 7 म्हणटा गे, वळी 7 म्हणटा गे, सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. सगळी तुजी खंत बेजाराय, सगळी तुजी अस्कतकाय, सगळें तुजें उण्यापण आज सकाळीच्या वेळा जेजूच्या बळवंत हाताखाल सोड. तुजे काळजांत ताच्या मोगाचो उजो पेटोवन दी. तुजे चिंता ताच्या मोगा ते बांदून हाडले जावं दी. सगळ्या बंदकणीतून तो तुका सुटका सडवून आशिर्वादीत करतलो. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा आमचे माग म्हणल्या हर एकल्या व्यक्तींक हांगा जमो सल्ल्या जण एकल्यांक हे मागणे आयकतल्या तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी थराळ दिश्ट लाय. आमी अस्कस बापा परत परत पडटा बापा, परतून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताद्वारे आमकां तूं उंचबारते आसाय. तूं आमकां सांडिनाय सोडिनाय बापा. आमी अस्कस तुजे तोंड पयस केल्यार तूं आमकां सांडिनाय बापा. बापा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा, हे सकाळी सकाळी तो हॉस्पिटल एडमीट जाला बापा. कोणाचो किमो आसा, कोणी कश्टान आसा, दुकान आसा, अस्कत काय आसा, इरार आसात, बेसाऱ्यान आसा. कोणाक काम ना, इंटरव्यू घेते आसात, पयणारी जावन आसात बापा. कोणाचें फंक्शन आसा, विंगड आज गरजेन आमी आसा. कितले बाबडे आमचे माग म्हणला बापा. बापा आज जण एकल्यांची काकूत कर. तुजी दैवी सकत, तुजी पदवी, तुजी कृपा आम्हा सर्वांचेर आमचे देवय. तुझ्या दैवीक सत्यान आमकां बोल. आमचो आयचो दीस आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपे असो, दैवीक सत्यान भरलो जावं दी बापा. हाता गेल्ले कामां पोंता पावे बापा. तूं आमच्या संगत राव बापा. सगळो दीस तूं आमच्या संगत रावूंक जाय बापा. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता, आमेन. दीस जावं दी आमचो आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपे असो, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव अनिशा. म्हाका 2 टेस्टमनी दिवंक आसात. म्हज्या डिग्रीचे रिजल्ट बरें येवच्या खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासले हांव. आनी म्हाका बरें रिजल्ट आयलें आनी बरें मार्क्स म्हाका आयले. ही सकट केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गान दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी टेस्टमनी जावन आसा, हांवें पोस्ट ग्रॅज्युएशन एंट्रन्स एग्जाम बरयल्ली. तातूंत बरें रँकींग मेळोवंक आनी म्हाका बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळोवंक हांवें पेटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी सदांच रिपीट केलें. म्हाका म्हज्या एग्जामांत बरें रँक मेळ्ळें आनी म्हाका बऱ्या कॉलेजींत पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक सीट मेळ्ळी. हें सकट केल्ल्या धन्या देवाक हांव कळजांतावन अर्गान दितां आनी म्हज्या खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. हांव जेरोम मुंबयतावन साक दितां. म्हज्या मांय गांवांत फाटल्या दिसांनी बरें नातलें. स्वास घेवंक त्रास आनी हरद्यांत कापो भरलेलो. हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार 24 वरां भितर ट्रिटमेंट जायजे म्हूण सांगलें. ह्या वेळार आमी कुडले कांकनाडी मेंगळूर आस्पत्रेक व्हेलें आनी तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक तशेंच 24/7 विनंती ग्रुपाक विनंती घाली. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड आमी उचारतले हांव आनी मांयक 8 दिसांनीच बरेंपण जालें आनी मांय घरा आयली. देवाक अर्गां, होगळाप आनी स्तुती. तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे मिसांव वावर अदीक मापान वाडोवन दी म्हणून मागता. साक दिवंक वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावता. थँक यू जिजस, प्रेज जिजस, ग्लोरिफाय जिजस, हालेलुया जिजस. तशेंच आमकां जायते देवान उपकार फावो केल्या त्या पासती आमी अर्गां दिता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव वसयतावन उलयतां. देवान आमच्यार केल्ल्या सर उपकारा खातीर अर्गां दितां. साक्षी दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा लागीं भोगसाणें मागतां. म्हज्या पुताक डिसेंबराच्या 16 तारखेर US तावन इंडियाक येवंक आशिल्लें आनी ताच्या 2 हप्त्या पयलेंच ताच्या आंगार बारीक दडकी पडली आनी तातूंत ताका कठीण कोरोज आनी दूख आशिल्ली.
वखदां घेतल्यार कांय सारकें जावंक ना. हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, जेरेमाया 17:14 आनी जेरेमाया 13:3. हें हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर मेंबरांनी रिपीट करतच रावलें हांव. ताची दूख आनी कोरोज वाडत गेली. एका हप्त्या उपरांत आपापींच सगळीं कोरोज आनी दडकी आनी दूख मायाक जाली आनी तो बऱ्या भलायकेंत इंडिया येवन पावलो आनी बऱ्या सुटी काबार करून फाटीं US पावलो. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हज्या फायल्साचे पिडाई बरी केल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. म्हज्या जिवितांत मेजूंक असाध्य जाल्ल्या तितलें अजाप केल्ल्या देवाक अर्गां आनी महिमा दिता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, adore you Jesus. Thank you Divine Mercy Prayer Group. Praise the Lord. Hallelujah. I would like to give a miraculous testimony. On 21st of April, after the Divine Mercy Bandra afternoon prayer, my mother felt weakness while speaking and could not pronounce words clearly. We took her to the hospital immediately and the doctors conducted the required tests. The doctor informed us that her MRI scan shows that there is a minor blood clot in the brain which caused inability to speak clearly and must be admitted in the hospital to keep her under observation. Soon she was admitted and that night we prayed for her good health. The very next day she was completely healed and got discharged the day after. We thank the Almighty God for protecting us and healing us. God bless the hospital staff who kept my mother safe and sound. God bless Brother Prakash and his Divine Mercy team. Amen.